नमस्कार. परत एकदा 28 तारखेच्या पयलीं हो म्हाजो आयचो शेवटचो व्हिडिओ. हो शेवटचो व्हिडिओ कित्याक म्हणटा तुमकां फुडें सांगता, पूण हो व्हिडिओ पुराय गोंयच्या लोकां खातीर. आयज मेरेन गोंयचो जो जो मनीस हे दादाच्या सासायेक हे वाठारान येयला आनी ह्या दादाक पांय पडला आनी ह्या दादा कडेन जेणें कितें मागलां ते प्रत्येक मनशा खातीर. आयज खुबशे 2-3 जाण म्हाका गव्हर्मेंट मनीस मेळ्ळे जांकां सर्वीस गावल्या गव्हर्मेंटाची आनी गव्हर्मेंट सर्वीस गावले ते मेळ्ळे म्हाका, गुरुबाई आमी तुजे वांगडा आसा पूण आमी थंय येवपाक शकना कारण आमी गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणून. हांवूय एक गव्हर्मेंट सर्वंट पयलीं क्लियर करता. ते मनशाक हांवें विचारलें आनी हांव समेस्त गोंयकारांकूय हेंच विचारता की तुमी हांगा जेन्ना जेन्ना दादा फुड्यान येयल्या तुमी तुमच्यो कागाळ्योच घेवन येयल्या. कोण बरो ना, आपलो कोण तरी हॉस्पिटलान आसा, आपली बायल प्रेग्नेंट आसा, सुटपाची आसा, बरें करून तिका सुटोनी, आपलें काम जावपाचें आसा. आयज मडकय मतदारसंघात कितलेशेच भुरगे आसतले ज्यांच्यांनी गव्हर्मेंट पोस्टाक एप्लाय केला. ते मडकयचे भुरगे ह्या दादा फुड्यान येयना काय आपलें काम जावनी म्हणून, पांय पडना काय. अशें कितलेय जाण आसा. कोण तरी खंयचे तरी प्रॉपर्टीच्या प्रकरणान फोंडा पडला आसतलो, कोण तरी बिझनेसान सकयल देंवलो आसतलो, पूण ते प्रत्येक मनीस दादाक उलो मारिना काय. म्हणजे आयज हांवें उलो मारलो सगळे एकठांय जाया दादाच्या विचारान ती IIT ह्या प्रकारान येतली काय न येतली हेजेर हांगा येवन विचार करूं म्हणा. हांवें पब्लीक मिटींग आपोवना. हे दादा वांगडा हांगा बसून दादा कडेन उलोवया आनी डिस्कस करुया, विचार म्हणया ती IIT जाय काय ना ती म्हणून. फक्त हांव सांगता कित्याक लागून खंयचोच मनीस केन्नाच येयलो ना काय. कोणाल्यो सैरी गती जायना, कोण बरो ना, कोणाली बायल प्रेग्नेंट आसा ती वेवस्थीत सुटो आनी कितें करूं सगळी सांगणी. खंयच्याय आपल्या भुरग्यान जर परीक्षा बरयली जाल्यार चेडवाचो जावं चेड्याचो आपल्या बायचो बाबूचो रिजल्ट बरो लागो म्हणून तुमी सगळी सांगणी जेन्ना दादा कडेन घालता. आनी आयज जर ह्या वाठारांत दादा जे जाग्यार भोंवता ती जर भोंवता ती वाट दादाची जर आयज ना जाता जाल्यार हेच लोक म्हणटा जे गव्हर्मेंट सर्वंट आयज आसा ते आमी गव्हर्मेंट सर्वंट न्हू, आमी कित्याक घेवं. हो प्रत्येक ते मनशाक जे मनशान एक ना एक दीस ह्या वाठारान येवन ह्या दादा पांया कडेन येवन सांगणें केलां त्या मनशाक आयज जर तुमी हांगा येयना जाल्यार हांव तुमकां म्हणटा अख्खो गोंयचो लोक जे हांगा येवन सांगणें घालून गेल्या ह्या दादा फुडल्यान उबो रावन हांव सांगता तुमी निर्लज्ज आसतले, तुमी नालायक आसतले आनी बेमान आसतले. पोटतिडकीन उलयता हांव म्हाज्या स्वार्था खातीर उबो रावना. म्हाका हितूर कसलेंच राजकारण करपाक थोड्यांनी म्हाका म्हणलें तूं पॉलिटिशियन मरे म्हणून. ना राजकारण करिना, हांव सत्यान उलयतां आनी हे पळय ह्या थळारान उलयतां. फक्त वायट कित्याक दिसता की ह्या दादाक सांबाळपाक ह्या दादाचो हो पठार हो सगळो वाठार सांबाळपाक कोण येयना म्हणून. आनी एक मुद्दम नमूद करता, यो म्हाज्या फाटल्यान यो. हांगा कोणें तरी केन्ना तरी काम केलें. ह्या स्थळान अजून मेरेन खंयचीच पाटी नाशिल्ली. ही पाटी आसा ती पळय हांगा या श्री कटमगाळ दादा प्रसन्न. आयको येता, श्री कटमगाळ दादा प्रसन्न, श्री रॉय रवी नायक यांच्याकडून श्री चरणी अर्पण 3/10/2011. हांव रॉयाक प्रश्न करता, जाव तो रवीलो चेडो आनी जाव तो फोंडेचो पुढारी, रॉयाक प्रश्न करता मडकय वाठारांत ताणें फाटल्या बर्थडेक तेगेल्या सगळ्याक बॅनर लायले. आयज हे कटमगाळ दादाक सांबाळपाक तो कित्याक ना. मडकयचे कार्यकर्ते खंय गेले तुजे, फोंडेचे कार्यकर्ते खंय गेले. डायरेक्ट चॅलेंज ह्या थळार रावन उलयता हांव. पळय हो असो व्हिडिओ पोटतिडकीन काडटा हांव. कारणूय सांग तुमकां फुडें या जे मनशाची कामां जाली, जे मनशांनी ह्या देवाक आंगोन घेतलें, आमी श्रीफळ दवरतात, आमी तुका कांबळ घालतलो हे कामय दाखयता. ह्यो इतल्यो कामय हांगा आसात. ह्यो इतल्यो कामी दादा एका वांगडा ह्यो सगळ्यो कामळी खानार मारूच भोंवनात. दादा कसोच भोंवना. इतल्यो कामळी ह्यो खानार मार आनी दादा येदो व्हडलो मनीसय न्हू. ह्यो सगळ्यो कामळी खानार मारू बाबा. पूण एक कांबळ खानार मारपाक आनी ती मुतारी घेवन हो वाठार भोंवपाक तेजो वाटो ह्या IIT वाल्यांनी बंद केल्यात आनी हेका सगळे समर्थन दितात. कोणाली कामां जाल्यार तेंच्यांनी दिल्या ह्यो कामळी, कोणाले विचार हांगा दादा कडेन मारले तेंच्यांनी दिल्या ह्यो कामळी. पूण ते मनीस आयतारा येतले काय हो प्रश्न आसा. समेस्त गोंयकारांक हांव म्हणटा हो प्रश्न आसा, तुमी येतले काय. आयज हांव पोटतिडकीन उलयतां कित्याक लागून
कोणे तरी भाऊन म्हाजें काम केलें, कोणे तरी पात्रांवान म्हाजें काम केलें, कोणे तरी बाबान म्हाजें काम केलें. ते बाबा पात्रांव आनी हे सगळ्यांच्या धमक्यांनी तुमी भिता काय? अरे जेन्ना तुम्ही गव्हर्मेंटाक एप्लिकेशन बरोवन घालता तेन्ना तुम्ही हेच दादाच्या पांया कडेन येयला. या फुडें या, थंय रावन उलयता हांव. कारण कित्याक लोकांक विश्वास बसता की हांव आजून सत्यान उलयता म्हणून. हे दादा कडेन जेन्ना जेन्ना तुम्ही खंय पोस्ट एप्लाय करता, कोणाकूय रिप्रेझेंटेटिव्ह दिता, तेन्ना तुम्ही दादाक येवन श्रीफळ दवरता काय ना? हे दादा येवन श्रीफळ दवरून तुम्ही तुमची कामां करता काय ना? जाल्यार येता त्या आयतारा तुम्ही येयात. ही मेसेज जाली सबंद गोंयच्या लोकांक. आता ही मेसेज सेकंड पार्ट म्हाजो ह्या व्हिडिओचो, आनी हो शेवटचो व्हिडिओ कित्याक म्हणला हांवें तेवूय बी तुमकां सांगता हांव. आमचो बांदोड्या वाठार, बांदोड्या गांव आमचो, जेतूर 11 वार्ड आसा. 11 वार्डाचे 11 रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा पंच म्हणून. लास्ट व्हिडिओन म्हणलें तेंच्यांनी हांगा येवन नाल्ल धरचो म्हणून. हे 11 पंच आपले पंचायतीन जेन्ना नॉमिनेशन फॉर्म भरलो तेन्ना दादाक नाल्ल दवरुपा येवना काय? तेंच्यांनी दादा कडेन निवडून आमी येवचें म्हणून मागलें ना काय? बरें, थंयच रिजल्ट जाल्लो ITN तेंचो. ITN रिजल्ट जातकूर ते येवन हांगा दादाक श्रीफळ दवरून हार दिवन ते गेले ना काय? तेंकां तेजो अभिमान ना? हे जाले 11 पंच. दुसरो आमचो ZP. हांव कोणाची नांवां घेना, नांवां घेतली जाल्यार डिफॉमेशन फायल करतले म्हाजेर, म्हाका कोर्टान घुस्पून दवरतले. आमचो ZP तो हे दादा फुड्यान येयलो ना काय? आमचो लोकल आमदार, विद्यमान आमदार, लोक तेका ह्या देवापेक्षा चड मानता, तो ह्या वाठारांत केन्ना येयलो ना काय? दादा आपल्या निवडून हाड रे म्हणून केन्नाय येयलो ना काय? माझे प्रत्येक प्रश्न हे प्रत्येक मनशाक, जो मनीस हे दादाच्या वाठारांत येयलो, आपले हे काम कर तें काम कर, आपूण हे दिता तें दिता, दादा कडेन डिमांड घेवन येयलो, हे प्रत्येक मनशाक हो प्रश्न आसा. फुडें वयतना हांवें लास्ट व्हिडिओ म्हटलेलो तेजें सांगता. 3 दीस जाले हे दादा फुडें रावन सांगता. आनी आयच्या दिसा तर अशें म्हाका कळोन येयलां की 28 तारखेक सकाळीं हांवें 9:30 हांगा सगळ्यांक आपयल्या. दादाक राखपाक, दादाचो सासाय राखपाक, हो वाठार राखपाक लागून हांवें आपयल्या. पूण म्हाका अशें कळोन येयलां की आयतारा दीस सकाळीं जर हांव उणीर गांवच्यान, म्हाजें घर उणीर, हांव उणी वयल्यान भायर सरतना म्हाका वाटेर खंय तरी उबारून ना करपाची तयारी आसा. आरे भियेना हांव. आतां हो ब्रेस्ताराक व्हिडिओ काडटा हांव. आयज ब्रेस्तार, फाल्यां शुक्रार. एक तर हो व्हिडिओ आयज रातचो पोस्ट जातलो नाल्यार फाल्यां पोस्ट जातलो. हे पळय ह्या वाठाराच्यान हांव थंय भायर सरतना म्हाका मरण येवं, हांव भियेना. आनी असले धमक्यांकूय हांव भियेना. तुमी एक गुरूक उबारतले, एक गुरूक ना करतले. म्हाजी आवय एकटी, घरान आमी दोगांच, हांव आनी म्हाजी आवय. तुमी एक गुरूक उबारतले, एक आवयक एक पूत ना जातलो. पूण ह्या दादा खातीर फाल्यां हांगा 1000 गुरू उबे रावतले. म्हणून हांव मागतां, प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागतां, प्रत्येक जनते कडेन मागतां की एकदांच हे दादाक सांबाळपाक, हे दादाचो वाठार सांबाळपाक. दादा कोणाक आशिर्वाद दितना खंयचो भेदभाव करिना. दादा म्हाका सारको, तुमकांय सारको, एक समान सगळ्यांक आशिर्वाद दिता. ते दादाक सांबाळपाक, ते दादाची वाट सांबाळपाक या. दादा आमकां सगळ्यांक सांबाळटा. दादा आमच्या फाटल्यान ठामपणे आसा. पूण जो प्रकार, जो प्रभाव तो रातचो हे वाठाराचेर जी फेरी मारता, ते फेरयेची वाट सांबाळपाक लागून येता ते आयताराक 28 तारखेक सकाळीं 9:30 वरांचेर हांव हांगा येतलो. घडये म्हाका कोणेनूय वाटेर उबारून व्हरोत, पूण म्हाजे सारके हांगा 1000 गुरू उबे रावतले. पूण ते 1000 गुरू फक्त एकाच खातीर येतले, ते म्हळ्यार आमच्या दादा लागून. लास्ट सोंपयता, परत व्हिडिओ काडपाक मेळत न मेळत, सोंपयतना एकूच सांगता. सरकार फाल्यां जर CMान म्हणलें की हो जो प्रोजेक्ट आसा तो गोवा गव्हर्मेंटाचो न्हू, सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो आसा, जाल्यार सेंट्रल मिनिस्टराक हांगा येवनी. जें लास्ट व्हिडिओन म्हणलां की नाल्ल घेवन येवनी. आनी लास्ट नांव घेता हांव, कंप्लेंट करता जाल्यार करा डबल इंजीन सरकार. नरेंद्र मोदीच्या हातीन जर सुद्दां हो आसा न्हू सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट म्हणून, जर नरेंद्र मोदी PM सुद्दां जर हांगा आसा न्हू, जाल्यार नरेंद्र मोदीक हांगा श्रीफळ घेवन येवनी. कापसता त्या डबल इंजीन सरकाराची नरेंद्र मोदीक हाडात आनी तेका ते म्हणपाक लायात की दादा आमी हांगा IIT घालता सायडीन, आमी IIT हांगा सगळ्याक घालता सायडीन. तुजे वाटेक जर त्रास जाले IIT घालून जाल्यार आमचेर दाणो मार,
आणि दादाकडे हांव हात जोडून मागता ही घाट वाजोवन मागता तुझ्याकडे जे जे मनशाक तुवें आशीर्वाद दिला तेंचेर सगळ्यांचेर हे 2 दीस राती भितर तेंचे दाणे मार आणि आई तरदीस तुझ्या पायाकडे हाड सगळे घड हांगा देव बरें करूं.